हांवें आयकलां त्या प्रमाणे एंजिओप्लास्टी आनी हांवें तांचे कडेन स्वता फोन करून तांची चवकशी केली आनी नियाळय घेतलो हेल्थाचो आनी त्यानुसार तांकां ज्या डॉक्टरांनी रिकमेंडेशन केल्लें की तुमी तातडीन तें दाखयात आनी ताचो योग्य तो उपचार करात आनी ताणें तो रोखडो घेतिल्लो आसा. दामबाबाचे कृपेन सगळें सुरळीत आसा. जीएमसी सोडून डायरेक्ट पुण्या पावले म्हणून ते गेल्ले आनी कसली तरी आपल्या दुबय कडेन त्या कामाक त्या टायमाचेर ताका तें लक्षांत आयलें की थंय पावता की तें करून घेवचें म्हणून कारण तसल्या हातून वेळ काडप बरोबर जायना समा जायना आनी योग्य तो निर्णय बरो तो निर्णय ताणें घेतलो. तब्येत बरी आसा. नमस्कार. हांव पुण्या हांगासर आयिल्लो रुबी हॉल क्लिनीक पुणा हांगा हांवें रुटीन इन्व्हेस्टिगेशन करून घेतली आनी ताच्या खातीर एक दीस एडमीट आशिल्लो. सगळे रिपोर्ट्स म्हजे नॉर्मल आसा. हांवें डिस्चार्ज घेवन हांव पुणे हांगासर म्हज्या फॅमिली बरोबर आसा. हांव पळयतां की सकाळच्यात वेगवेगळे सोशल मिडियाचेर प्रेस मिडियाचेर वेगवेगळ्यो अफवा पसरल्या. हांव म्हजे हितचिंतक आनी बरे मागपी प्रेस मिडियांतले फ्रेंड्स हांकां कळोवपाक सोदतां की सगळे म्हजे रिपोर्ट्स नॉर्मल आसा. हांव आनी एका दिसांत गोंयांत येतलों आनी म्हजें रुटीन काम हांव सुरवात करतलों. हांव म्हजी सगळ्या जाणांनी चिंता केल्या बद्दल सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. The voice for Coin.